हालेलुया. वरते संतोष आमकां भोगता. सो जेजू क्रिस्ताचें नांव उंच करचें, ताका महिमा दिवची. टू ब्लेस हिज होली नेम. सो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुमकां सर्वांकी आज वंदन करता. आमी आज सांगाता मेळून सोमेचें नांव आमच्या घरांनी, आमच्या मोगाच्या खाण घेवन, वय आमची ल्हान भुरगीं आसा तर तांकांय आमी खाण घेवन सांगाता मेळून जेजूचें नांव उंच करचें. आमच्या सगळ्यांच्या बापाक अर्घा दिवचें, ताची वडवी खावची. वय सांगात आमी मेळ्ळ्या मोगाचें देवाचो मोग व्हडा रितीन तुमच्या वयर आसा. हें सत जावन आसा. दावीद सांगता कीर्तन 5:7 पूण तुज्या व्हड मोगा वरवीं हांव तुज्या घरा भितर सरता. वय देवाचो तो मोग इज अनकंडिशनल लव, इज इटर्नल लव. तो बदनांतलो मोग तुज्या वयर आसा. ह्या घडयेक तुजे भोंवतणी तो आसा. ताजो मोग आसल्या वरवीं वय सर्ग आमकां उक्तें जाला. ताजे बॉक्सान आमकां लाभला. ताजे प्रोटेक्शन आमकां लाभला. ताजी कृपा आमकां आसा. बैली आमी परिस्थिती पळयत आसतना बियाचें वातावरण आसा, पूण धैर्य घे. देव तुमचो मोग करता आनी ताजें प्रोटेक्शन तुमकां दिवचें तो आशें. तुमकां सर्वांकी मोगाचें देवाचें विशेश एक प्रोटेक्शन आसा. देवान कुशी वेळेर तुमकां प्रोटेक्शन दिवचें. तर आमी कोणी म्हणी ह्या वेळार खंतीत आसा तर एखादें भेय तुमचे थंय आसा जावं पुरो, मुखार कितें म्हणून तुमचे मतीन बगूंक आसूं पुरो, तुमकां काम ना जावंक पुरो. वय जेजू तुमकां वद आसून दिवचो तो जावन आसा. तुमची दिश्ट ह्या घडयेक जेजूचे तुमी लाया. Let us fix our eyes on Jesus and let us choose to bless his name. Let us tell him that you are a good God. आमी सांगया सोम्या तूं बरो, तुजो कितलो तूं मोग करताय, म्हाका तूं राखताय सोम्या. तुजो विश्वासी मोग केन्नाच तो बदलना. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness. From everlasting to everlasting, you are faithful. तू म्हाका सांडिनाय सोम्या. You are there for me. म्हणजे सांगाता तू आसाय. म्हज्या कुटुंबांत तू आज राजवट काय सोडून आसा. म्हज्या जिवितांत तू राजवट काय सोडून आसा. And I will choose to worship you. I will choose to bless your name. Hallelujah. तर आमी खंयसर आसा थंयसर आमी उबे रावचे ज्या मोगाच्या खाणयो. Let us bless his name. सोम्याक आमी सांगया केदो वर्थ तुजो मोग. सोमिया सो शाश्वत मोग तो गेलीच सरना. ताचे काकुळती केदीस अंतना. ती नवी हर सकाळी, नवी हर सकाळी केदे वर्ते ते मुझ्या सर्वेस को देवा. तुझे विश्वासी पण मुझे कर. सोमिया सो शाश्वत मोग तो गेली सरना. ताचे काकुळती केदीस अंतना. ती
सकाळी केले वाटे ते माझ्या सर्वेस तो देवा तुझे विश्वासी कोण मुझे The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is your faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are
Soumya. You are my Lord. Soumya, tu mujhe sarvasva. Jesus. Jesus, tu mujhe sarvasva. आज मुझे विश्वास तुझे नावाचे. Jesus. Thank you for your grace so free. तुझं वर्ड मोग मुझे वेतो आसा. क्या करिए जेसू. जेसू तू मुझो El Shaddai. You are my El Shaddai. Hallelujah. You are almighty. You are almighty. So Satyavam Jesus. Hallelujah. El Shaddai. Muja sagada tu asa. Muja जीविताचे तूच कोटे. El Shaddai. Muja sagata tu asa. Muja जीविताचे तूच कोटे.
जीविताचे समाधान तू यहोवा शालोम तुका करता El Shaddai मुझ्या संगता तू असा मुझ्या जीविताचे तू सोडे El Shaddai मुझ्या संगता तू असा Thank you Lord. मुझ्या जीविताचे तुझ कोटे मुझ्या जीविताचो आसरो तू जेसू मुझ्या जीविताचे समाधान तू हांव तुका पळयता सोम्या म्हाका वदक संदी संदे तू एकलो तुझ्या गायांनी स्वस्थता लाभली म्हाका यहोवा राफा यहोवा राफा El Shaddai तू सुम्या तुका जावं सव स्तुती सव मान सव महिमा स्तुतीक फावो तू एकलो तुझे आराधन करता महिमेक माना योग्य तुझे आराधन करता स्तुतीक फावो सर्वेश्वर तुझे आराधन
टेकू तुझे आराधन करता सतानी चीर समस्त सोनिया तुझे आराधन करता गोरा गोरी तू तीनों टेकू तुझे आराधन करता सर्वेस पर तुझे आराधन करता हालेलुया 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 तुझे आराधन करता सर्गीच्या महिमे मांडली करता तुझे आराधन करता अख्खा दुनिया सर्वांचे बक्षीला तुझे आराधन करता सर्गीच्या महिमे मांडली करता तुझे आराधन करता सर्वेश्वर तुझे आराधन करता हालेलुया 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 अपराध गुन्ह्या स आमचे बक्षील सर्गीच्या महिमेत आमकां देव वांटी केदें वर्तें सतें जावन सांगोवचें. What a great truth it is to know that our sins have been forgiven. Hallelujah. आणि मुखार गुन्ह्या मुखार म्हणलें फैसल आमकां. We have been liberated. We have been set free.
with the lamb that was slain Thank you, Lamb of God. just to shed the yoke. योग्य तू शिव ससनाच्या ससनाक the yoke, सच्चा सच्चा the lamb upon the throne, शिवड़ी सी असना just our defender. आमच्यापासून विनंती करीत असायचो. हालेलुया Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. ससनाच्या ससना तू ससना ससना शेळीशी आसना संतोषाचा पडता आणि आराधन करता. जीवन सोम्याची ती महिमा कोणाक सगळे सोम्याचे सोबाई सांगता. ससनाच्या ससना तू ससना ससना शेळीशी आसना संतोषाचा पडता आणि आराधन करता. जीवन सोम्याची ती महिमा रगत वारोगाने सोडले पाती मुंशातोड्या. ससनाच्या ससना शेळीशी आसना संतोषाचा पडता आणि आराधन करता. ससनाच्या ससना तू शेळीशी आसना संतोषाचा पडता आणि आराधन करता. ससनाच्या ससना तू शेळीशी आसना संतोषाचा पडता आणि आराधन करता. ससनाच्या ससना तू शेळीशी आसना संतोषाचा पडता आणि आराधन करता.
आज जेजू तुझं जलोखान गेल्यावर Thank you. तुका सबात पूत आज मेळ्ळा Yes. आणि तातूंत हांव एकलो जावन आसा दवरते देव एल शेडाय देवा तुज्या बाबा म्हणून म्हाका उलो मारी तुजी बें तुवें काडला तुजी भिरां तुवें काडला आनी उक्त्या तोंडान समेळ हांव आसा तशें तुजे मुखार हांव आसा तुजे गोपांत हांव आसा तुज्या हातांत आमी सुरक्षीत He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Więc je utar zaun sansu. Więc je utar in sat. तर आम्ही सर्वांनी तुझी भुरगीं तुझ्या पाकड्याच्या सवळ्या पोंदाक आमी आसा आमी सुरक्षीत जेजू वर्ते मोल दिल्यावर जेजू तुवें वर्ते मोल दिल्यावर Thank you. ही स आशिर्वादां म्हाका लाभल्या Thank you. योग्य तूं शेळी योग्य तशें म्हजो डिफेंड सदां तुजे पासून विनंती करीत आसता स्वामी तुका वर घालता कितलो आमचो मोग करता आमी चिंत कमी सकना तुजो मोग विशेष आज यार ना बघितलं जाल्यार सर्वांक सो तांचे लागीं तूं उलय तांचो तूं कितलो मोग करताय तांचे लागीं तूं उलय कशें तुवें जेजू तांकां ओपण दिवन कशें जेजू स ताची फातकां बोगसूं तांकां सुटका दिली हें उरता हर ताच्या काळजांत सोडून ते दृढ जावन You are a God who is for us and not against us. खंयचीच आयुधां no weapon formed against shall stand. Because you are a God, our defender, our shield. We आमचे डाल तूं हरल्याच्या घराण्यांत जे समाधान वळोवन दिसूं थंय संतोष आसूं पयल्या तो संतोष समाधान थंयसर वळोवन तुका जावन स कव तुका जावन स महिमा स्वामी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन When I thought I lost me, you knew where you reintroduced me to your love. You picked up all my pieces, put me back together. You are the defender of my heart. When I thought I lost me, you knew where I left me. You reintroduced me to your love. You picked up all my pieces, put me back together. You are the defender of my heart. Hallelujah. So much better your way. Hallelujah, great defender. So much better your way. So much better your way. Thank you.
मग सोम्याच्या जेवणांत आम्ही म्हणटली जावंक ह्या वेळार आशेत असतना म्हज्या काळजांत हे करतार परतून परतून येवंक लागले. आम्ही आराधन करत असताना एल शदाय म्हणून आम्ही गायले. म्हज्या जिविताचे तू कोठ आहे आम्ही म्हणे सभात पोतू सोम्याक मेळचे खातीर सर्गेचो डार्लिंग ऑफ हेवन म्हणटा आमी त्या कंथरात. He was crucified. सर्गेचो काळजो गोंडो तो कुर्सार तो बली जालो. बली जावन आपणाक समर्पण दिलो. तुका आनी म्हाका पूत आनी दुवो करच्या. आज त्याच्या महिमेत वाटली आम्ही जावचे खातीर आमची पातकां ती पुसून काड. ताचे मुखार आमी उबे रावंक आमकां ताणें योग्य केलें. योग्य ती शिडी. वर्दी इज द लॅम्ब. आम्ही चुकून गेल्ले हांव बरी एकलो म्हणटा देवाचे उतार. इसायास प्रवादीच्या ग्रंथांत 53 53व्या अध्यायात आम्ही हर एकलो आमच्या वाटेने गेल्ले ते बोकऱ्या मरी आम्ही शिंपडोन पडून गेले. आमकां कळीत नातलें आमी खंयसर आसा कितें आमी करते आसा म्हणून चढून गेल्ले आमी. आमकां ताणें सांगत हाडले. सबारांची आमची जिवितांतली बेसां जावन गेल्ली. थंयसर होप नातलो. आमची स्वप्नां बेसां जाल्ली. आमची काळजां बेसां जाल्ली. पूण ताणें ती घडसली ताच्या मोगान. ताणें गूण केले आमकां. ताणें आमकां ताची भुरगीं केली. ताच्या काळजांत आमकां ताणें स्थान दिलें. आमकां वेंगून धरलें ताच्या त्या विस्तारलेल्या हातांमध्ये. आज त्या मेजांत आमी वांटेली घेत आसतना वांटेली जात आसतना मोगाच्या ताणें आमचे खातीर सोंसले कश्ट आमी उडासा काडया. आमकां गूण करचे खातीर आमचे अपराध भोगसोवचे खातीर खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले म्हणटा देवाचे उतार. आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. ख्यास्त भोगून आसलेलो देवान मान दिवन सतायलेलो म्हणून आमी ताचे विशयान चिंतताले. एका लेखान वय मोगाचे बापानच हे सर ताका जावच्याक सोडले आनी ताणेंच आपणाकच ताणें वपसून दिलें. हे सर ताका जावचे खातीर कित्याक दुसरी वाट नातली तुका आनी म्हाका ताच्या वेंगेंत हाडचे खातीर आमकां ताची भुरगीं जावचे खातीर. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले. आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका वितलो. आमच्या अपराधांक लागून ताका वितलो. आमच्या पातकांक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडलेले केस्ते वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. आमी सगळीं शेणया भाशेन शिंपडून गेल्ल्या. एकल्यान आपापली वाट धरली. पूण आमी सोमेस्ताच्या अपराधाचो भार सरसपणान ताचेर घालो. ताका निष्ठुरान चलयलो तरी तो खालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताच्या लोकांच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. आज तर आमी उडासा काडटा आसतना जेजून त्या परदीन जावच्या आदल्या दिसा रातीक तो उंडो ताच्या हातांनी घेतलो. अर्गां दिवन ताणें तो मोडलो आनी ताणें म्हळें तुमचे पासून समर्पण दिवची ही म्हजी कूड. बेसां जावची म्हजी कूड. कितें सर ताका भोगूंक आसा तें ताणें पळयलें. तुजे आनी म्हजे पासून म्हजी आनी तुजी पातकां ताणें पळयली. उपरांत काल्स ताच्या हातांत घेवन ताणें म्हळें
तुमच्यापासून समर्पण दिवच्या रक्ताची नव्या सोल्याची कालच ही जाऊन समजू करा माझ्या उडासाक म्हणलो होतो आज त्याच्या उडासाक आम्ही हे करत असताना आमच्या मध्ये गात रायाचो राय सोम्याचो सोम तो जाऊन त्याच्या आत्म्यामुखांत पवित्र मुखांत आमच्या मध्ये गात आमच्या आराधनात स्तुतेत तो ते बसका घेऊन शियासनाचेर असती ती शेळी ससल्याच्या ससनाक आमच्या मध्ये गात तो असा आमच्या काळजात तावून एकच उतार येऊन बघायचो थँक्यू लॉर्ड थँक्यू तुझ्या एवढा सांग आम्ही हे करता आम्ही आता वाटेली जाता आणि आमची जिणी आणि आमचे जीवित आमचे काळीज आमचो मोग आमचे हर एक तुका समर्पण दिता तुझ्या महिने खातीर ते दीस आखेर जावन येत आसतना आमचे खातीर परत तू येवचो दीस तो लागीं येत आसतना सोम्या तुवें सांगले परत तुमच्या संगता या दाखांचो रोस हांव सेवसना म्हज्या महिमेत हांव येता पर्यंत तुमच्या संगता परत्यान सेवता पर्यंत सोम्या त्या दिसाक आमी राखून रावचे जावन आसा तुझ्या संगता परतून त्या मेजांत वांटेली जावन पूण आज तुझ्या आत्म्यामुखांत हांगासर तूं आसतना आमी तुका अर्घ दिता हे बाग आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आमची पथकां तुवें धुल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता तुझ्या घायावर आमकां गूण जाल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आज आमची नांवां त्या जिविताच्या पट्टेंत सरकार त्या शेळयेच्या पुस्तकांत ती बरोवन आसा त्या खातीर तुवें बरयली देखून त्या तुका आमी अर्घ दिता बाबा सोम्या तुका अर्घ दिता तुजो उडास त्या तुज्या उडासाक आमी ह्या मेजांत सेवता आणि हे सेवता आसतना आमी एकामेकाक वाडटा आसतना सोम्या हर एका घराण्यांत हर एका काळजाक हर एका जिविताच्या वय तुजी कृपा तूं देवय तुजी वेळ तूं दी तुजे बोल तूं दी तुझे तू तांचे सांगता आसाय म्हणून कोण त्या एका स्थितीत असतात कोणूच आमचे सांगता नात म्हणून तांकां भक्त जगात त्या वेळाचेर तूं आसाय म्हणलें तांकां ते घडचे परी सोम्या तुजो मोग तांच्या काळजांत तूं वाडा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी स्तुती भेटयता जेजूच्या पवित्र नांवांत आमेन
देवाचे वरते प्रेझेन्स आम्ही हांगासर भोगले बरीच खरी एकले तुम्ही तुमच्या घरांत भोगले म्हण पातयेत खंयसर एक काळीज देवाक आशेताली ताचो मोग आनी ताचे ते आशीर्वाद आमच्या जिविताचेर कितले वर्ते म्हणले उडासाक हाडटागी थंयसर आराधन सुलाभ जाता मोगाचेर एक आराधनाचे काळीज जावन आसा उपकार भावचे काळीज देवान आमकां इतले चड आशीर्वाद घालून आमकां तृप्ती केल्या दादोसकाय दिल्या आमचे सांगता तो आसा एलशेडाय कितलो वर्तो मोग तसो विश्वासी कोण आमचे थंय हेसर नियान ही जी काणीक आमी ताचे मुखार हाडण्यात हांव ती सोम्याक हांव समर्पण दिता आसतना तुमच्या घराण्यांत तुम्ही विंगड करून दवरले जाल्यार ती सोम्या मुखार आमी हाडया त्या वेळाचेर ताका आमी समर्पण दिया सरस्पुरा आमच्या बापा वर्ते तुझे विश्वासी कोण आमचे ते वर्ती तुझी दया आणि मोग आमचे ते वर्त्या रीतीने तुवें आमच्या हाताच्या त्या वावराचेर आशीर्वाद घालाय आमच्या कामाचेर तुवें आशीर्वाद घालाय सोम्या आमच्या बिझनेसाचेर तुझे आशीर्वाद घालाय आमच्या हर एका त्या उत्पत्तीचेर तुवें आशीर्वाद घालून ते समृद्धी आमकां तूं दिल्याय त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आणि तुजो आमी मोग करता सोम्या हर एकांत आणि ती काणीक तुका आमी समर्पण दिता आसतना तुका ती मेसवल्ली जावन आबेलाची काणीक कशी तुका मेसवली गी तशें आमी तुका संतोष भरीत काळसान उपकारी मोनान आमी तुका हाडून दिता आसतना तें तुका मेसवली बापा आणि तुझे आशीर्वाद तुझ्या लोकांचेर ते देवन हर एका घराण्यांत हर एक कडेन कितेंच उणें कोण थंयसर आसना शेत बापा तूं आशीर्वाद out of the riches in glory in Christ Jesus. Let every need be met. कोणाकच कितेंच उणेंपण आसना शें बापा तुजो हात विस्ताराय आनी आशीर्वाद थंयसर पडोनी हर एकाच्या हर एकल्याच्या जिवितांत बापा तुका मेर्ग दिता तशें तूं करताय सर शिराप आज या घडये जेजूच्या नांवान तो मोडोन सोदी आनी कितेंच दुस्मान तुज्या लोकांक हांव सोडून सकनाशें थंयसर तुज्या आशीर्वादानुसार तुज्या नांवांत तुका जावं महिमा जेजूच्या पोटांत नांवान आमेन देवाची उतर ध्यान करूंक वेळच्या या वेळार मागणी करया पवित्र आत्मा आमचे लागीं उलोवन दी देवाची उतर आमकां बळान येवन दी त्या उतरा मुखांतर आमचे थंय आत्मीक वडवड बोवाट आनी देवाची खुशी देवाचे उद्देश आमी जाणा जावंक शकता सदांच आमकां देवाचें उतर भारी गरजेचें जावन आसा विशेश तरान ह्या दिसांनी कितें बरें घडटा आमी पळयत आसतना खंडीत जावन देवाच्या उतरा मुखांतर आमी खंडीत जावन देवा थंय वळवून जावन रावूंक आनी देवाची खुशी करूंक सोदता मागणी करया बाबा आमी तुका अर्गां दिता वर तो वेळ तुवें आमकां फाव केले खातीर तुका अर्गां हेचो दीस आमच्या जिवितांत नव्यान तुवें आमकां दिलाय तुजे थंय सदांच रावूंक तुजे थंय संतोश पावोंक आनी तुज्या उतरा मुखांत वळवून जावन जिवंक बाबा ह्या वेळार तुजें उतर तुजो संदेश पवित्रतेच्या बळान आमकां तूं फावो कर सुमया त्या उतरा मुखांत आमचे हर एकलें थंय तूं उलय आमचें जिवीत परिवर्तन जावन दी फळदायक जावन दी तुजे थंय आमी सदांच बळवून जावन मुखार सरोंक तूं आमकां कुमक कर मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन आमी नेहम्याच्या बुकांत शिकोवन आसतल्यो सो आजय नेहम्याच्या बुकांतले संदेश आमी पळयतल्यो हांव तुमकां सगळ्यांक देवाचें उतर ओपन करूंक रिक्वेस्ट करता कोणा लागीं बायबल ना जाल्यार दया करून तुमच्या हातांत बायबल हाडया भुरगीं व्हडां सर्वांय तुमच्या हातांत बायबल धरना आमी देवाचें उतर ध्यान करता आसतना
संदेश ऐकत असताना उतरा मुखांतर आणि आम्ही ते उतर बायबलांत आमच्या बायबलांत पळोवन आमी समजूनची गरज जावन आसा. आमकां थोडे फावटी मस्त कडेन बायबल ओपन करूंक बरें जायना जावं पुरो आमकां येता आसत कडेन आमी बायबल ओपन करत आसा घरांत आनी आमी देवाचें उतर ध्यान करना आसा. विशेश तरेन ह्या दिसांनी आमकां घरा चड वेळ आसतना खंडिस्तान देवाच्या उतरांत ध्यान करून आमकां मस्त टायम देव दिवन आसा. सो देखून त्या घरांनी तुमी तुमचो बायबल ओपन करा आनी नेहमीच्या बुकांत 9th चॅप्टराक आमी येवया. येदोळ पर्यंत आमी ह्या नेहमीच्या बुकांत सुमार आमचे पळयल्यात कशें देवान नेहम्याक आपयलें आनी ते आपण घेवन तो पागरच्या बंदच्या कामाक लागलो आनी कशें देवान ताका चलयलें म्हणून पळयलां. तें पागर बंद आसतना आमी अत्नीक पाठ शिकले कशें आमचें जिवीत पुनर्स्थापन बांदून हाडचें कशें म्हणून तातूंत आमी शिकले कशें पयल्या सुवातेर डायवर्ट जायनासतना क्रिस्त थंय दवरले आमच्या त्या एका भरवशांत बावडटांत थीर रावन स्ट्रॉंग जावन मुखार वचचें. नेवर गेट डायवर्टेड फ्रॉम आवर फोकस दॅट इज ऑन गॉड, दॅट इज ऑन जीसस. ते पयल्या सुवातेर ही संगत पळयली खंयचे विरोध आसल्यार तो जैते बंद जावन मुखार गेलो. दुसऱ्या सुवातेर आमी पळयलें त्या पागारांत असले 12 गेटी. एवरी गेट दिस अ मेसेज. आमकां आमच्या जिविताक संदेश हे हर एक गेटींतल्यान आमी पळयल्यो 12 गेटींत कितें संदेश आसा की म्हणून खंडीत जावन हर एक सवळ्यो पडण्यासोल्यान कितें देवान दवरल्यात की क्रिस्त तेंच्यो संपूर्ण जावच्यो आनी देवाच्या लोकांक खंडीत जावन एक सवळेतान एक संदेश लेसन्स देव फावो करता आनी आमी शिकता. तशें मुखार आमी पळयलें 7व्या अध्यायाक आयले तो पागराचें काम कंप्लीट जालें मागीर नेहम्यान कशें लोकांक बांदून हाडलें म्हणून लोकांचें जिवीत बांदून हाडलें तांचें जिवीत परिवर्तन जालें म्हणून ती पळयता. सो मुख्य जावन 7व्या अध्यायान ताणें टेंपलाचें वर्शीप स्टार्ट केलें. त्या द्वारपालकांक गायकांक लेवितांक नेम घातलें म्हणून ते पळयलें आनी ते जेरुसलेमाचें कामी ताच्या भावाक ताणें वयसून दिलें कित्याक तो पात्याणसो मनीस जावन आसलो आनी देवभिरांतीचो मनीस जावन आसलो. देवभिरांतीच्या विशयांत आमी शिकून आसा आनी आमी समजले. तशेंच पात्याणसो मनीस जावन एक फेथफूल जावन तो कशें सेवा करूंक लागलो म्हणून आनी त्या प्रमाणे 7th चॅप्टरान आमी पळयलें मस्त नांवां ती नांवां एक दाखोवन दितात कशें देवाची भुरगीं देवाचो लोक पत्याणसो जावन आसूंक जाय. देवाचो लोक देवाक कितलो गरजेचो तांची नांवां हर एक देवाक कळीत आसात म्हणून पळयलें. तांचो वावर आनी तांच्या नांवां ती देवाच्या त्या एका जिवाच्या बुकांत बरोवन आसात म्हणून पळयलें. आनी अशें जावन 8व्या अध्यायाक आमी लास्ट टायम येता आसतना पळयलें ती एक बुज्जीवन कशें प्रारंभ जालें म्हणून. द रिवायवल स्टार्ट फ्रॉम द पीपल बिकॉज ऑलरेडी दे वर प्रिपेर्ड फॉर इट. तांकां ती तयारी जाली 7व्या अध्यायांत कशें तांची नांवां आनी आराधन स्टार्ट जालें ताच्या उपरांत. आनी 8व्या अध्यायान आमी पळयलें कशें सकट लोक एक मनशा बसयत एज वन मॅन. दे केम टुगेदर टू एजरा लागीं आयले. एजरा प्रिस्ट जावन आसलो ह्याच्याक. तशेंच देवाचें उतर दिवचो शास्त्री जावन आसलो. ही वॉज द टीचर ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. ताणें येवन सांगलें देवाचो बूक हाड या देवाच्या उतराचो बूक ऑफ द लॉ हाडणें म्हूण ताणें सांगलें आनी ताणें बूक हाडलोच. सकडी बहार एका आतुरायेन अत्रेगान एका विशेष तांकां एक डिझायर आशिल्लें ते उतरां कितें आसा देवाचो संदेश तांकां जाय म्हणून ते देवा मुखार येतात अजरा मुखार येतात आनी अजरान बूक हाडलोच विशेष गौरवान ते उबे रावतात म्हणून पळयलें. ताच्या मागीर ताणें देवाचें आराधन केलें आनी हर एकल्यांक सोंप्या भाशेन तें उतर वाचून सांगलें आनी हर एकल्यांक त्या उतराची जाणवाय दिली म्हणून पळयलें. आनी हर एकल्यांक तें उतर मेळ्ळें आनी उतर मेळिल्ल्यानच तांचें तें बदलावण जाली. दे स्टार्टेड रिपेंटिंग अँड वीपिंग. ते रडोंक लागले म्हणून ती पळयता आनी तांचे रेडणे संतोशाक कन्वर्ट जाता. कित्याक रे नेहम्यान आनी एजरान सांगलें हो वेळ तुमी रडचो न्ही. देवाक विशेष जाल्लो देव दीस जावन आसा पवित्र दीस जावन आसा तुमी संतोश करा म्हणून. देखून ताणें सांगलें सोम्याचो संतोश तुमचें बोड देवाचो संतोश तुमचें बोड जावन आसा. द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज युअर स्ट्रेंथ. व्हेन एजरा टोल्ड दॅट टू देम they were strengthened. तांकां बळवंत जालें आनी तांचें संतोश ताणें कस्ता बसून ताणें आचरसलो म्हणून ती पळयलें. आनी सगळ्यांकी त्या एक व्हड संभ्रमांत ताणें जेवण तयार करना ते बारीक कुशन आशिल्लें. आनी दुसरे दिसा परत ते एजराला येतात देवाचें उतर ध्यान करचें बसत आनी त्या वेळार ते मुखेल येतात द एल्डर्स आनी हर एक घरांत तांचो मुखेल या बापो येता म्हणून ती पळयता. आनी तांणी देवाचें उतर परत पळयत आसतना तांकां कळीत जालें तें तांबाचें परब कितें जावन आसा. ताणें आचरचें म्हणून तांकां कळीत जालें आनी ताणें 7 दीस ती तांबाची परब आचरसली म्हणून ती पळयता. आनी व्हड संतोश थंय आसलो. आनी हे परब म्हणून पळयत आसतना ऑल फेस्टिवल्स इन द ओल्ड टेस्टमेंट दे ऑल स्पीक अबाउट
द फुलफिलमेंट इन द न्यू टेस्टमेंट तांचे हर एकांचे एक नवे सोल्ल्यान तें संपूर्ण एक क्रिस्त ती आमी पळयता जेजूचें मरण जेजूचें निकेपण जेजूचें पुनरुत्थान हे पयल्या पास्कांच्या प्रस्ताविशान आमी पळयता ताचे उपरांत तिसऱ्या म्हयन्याचे फेस्त जावन आसा पेंतेकोस्त तें पळयतात म्हणून देवान आयिल्ल्याच्या विशयान दाखयता आनी 7व्या म्हयन्याचें हें फेस्त कितें आमी पळयलें तंबांचें फेस्त हें दाखोवन दिता जेजूचें पुनर येण्या विशयान तशें त्या इस्रायल लोक त्या दीस तंबांनी रावले ह्या टेम्पररी शेल्टरांनी दाखोवन दितले 40 वर्सां देवान तांकां कशें सांबाळलें कशें चलयलें आनी तें टेम्पररी जावन आसलें म्हणून दाखोवन दिवचें सांगता ती सांगत जावन आसा तशेंच आमी आमच्या जिविताक कंपेर करचें जाल्यार खंडीत जावन ह्या संवसारांत आमी टेम्पररी जावन आसा आमी एका तंबा भशेन आमी आसा खंडीत जावन देव परत येतना जेजू परत येतना आमकां परत ताच्या राजाक परमनंट त्या राजाक तो व्हरून येतलो सो हियर वी आर लिव्हिंग इन टेम्पररी शेल्टर्स सो खंडीत जावन जेजूचें परत येण्यात तें तंबांचें फेस्त फुलफील जाता म्हणून आमी पळयता आनी त्या येण्याक आमी मुखार पळोवन आसा सो आज आमी पळयत आसतना नवे अध्याय घेत आसतना परत देवाच्या उतरांत पळया हांगा कितें पळयता म्हळ्यार लोक आपलें पातक वळखता म्हणून बरयलां इट्स ए चॅप्टर एक्सप्लेनिंग देअर कन्फेशन ऑफ सिन्स येदोळूच 8व्या अध्यायांत तांणी पातकाची वळख तांकां पातकाची दूख तांकां जाली तांकां कळीत जालें कित्याक त्या कश्टांत आसात म्हणून पूण हांगा येत आसतना परत तें पातकां उसान सांगतात कित्याक असो जावेत कित्याक म्हळ्यार तांकां आनी की संपूर्ण समाधान ना इतल्या एका कश्टान ते वळख जाल्यार बंदिवासांतल्यान फाटीं आयल्या उपरांत परत आमी हांगा तर वाचता पयल्या आनी दुसऱ्या वचनांत 9th chapter verse 1 and 2 ह्या म्हयन्याच्या 26व्या दिसा इस्रायल प्रजा गोणी वस्त्रां न्हेसून आनी माथ्यार धूळ घालून उपवासा खातीर एकठांय जाली सर विदेशांतावन वेगळी सरिल्ली ती उबी रावली आनी आपली पातकां आनी आपल्या पुर्वजांची अपराधां ताणें मुसारून सांगली हांगा आमी पळयता त्याच म्हयन्याच्या 26व्या दिसा ऑन द 24th डे हें कितें सांगता म्हळ्यार ताणें तंबाची परब आसरसून कंप्लीट केल्ली 22व्या दिसा 7 दीस तंबाची परब 15व्या दिसा तावन 21st दिसा म्हणसर आनी 22nd 8व्या दिसा तांणी व्हडली जमत केल्ली ताचे मदें एक दीस तांणी ब्रेक काडून गेलो म्हणया 23rd 24th परत ते सांगत आयले तशें जाग्यार आयले जावन पुरो त्या एका उदकाच्या द्वाराच्या मुखल्या मैदानार थंयसर येत आसतना तांणी कितें आयले ते उपास करून आयले आनी मागणें करूंक आयले गोणी वस्त्रां आनी माथ्यार धूळ घालून आयले म्हणून तें बरयलां हें दाखोवन दिता तांचें एक कलतेपण एवरी टायम द वर्ल्ड टेस्टमेंट व्हेनेवर दे कम फॉर अ टायम ऑफ फास्टिंग एंड प्रेइंग ते दूख गळून येत आसतना ते केदाळे ते सॅकक्लॉथ घालतले ह्या गोणया वस्त्रां आनी माथ्यार गोबर घालतले इट स्पीक्स अबाउट देअर ब्रोकननेस तांचें एक मोडुलें काळीज तांचें तें दूख आसा म्हणून तो दाखोवन तेंचें आनी ते एका डिपेंडन्सांत तांची गजाल ती जावन आसा whenever there was mourning they used to put on this sackcloth and ashes on their head तांच्या माथ्यार ती माती या गोबर घालतले म्हणून पळयता आनी दुसऱ्या वचनांत ती बरयलां सर विदेशांतावन वेगळी सरली ती उबी रावली इन अदर वर्ड्स दे सेपरेटेड देमसेल्व्स फ्रॉम एवरी अनबिलिवर्स कोण अनबिलिवर्स तांचे मदें आसले की तांचे तावन ते प्रत्येक कर्ण ते सेपरेट आयले म्हणून पळयता हें दाखोवन दिता आमकां whenever we come in our fasting and praying we come separating ourselves from unbelieving stuff or maybe from the world ह्या संवसारांत प्रत्येक कर्ण आमी देवा लागीं मागण्याक घेवचें जावन आसा उपास मागणे करता आसतना आनी हांचे उपास मागणे विशेश तरेन देवा लागीं तांचे कश्ट तांची समस्या ते सांगूंक आयल्यात म्हणून हांगा पळयता तांची पातकां विशेश तरेन वळखूंक ते आयल्यात बस तिसऱ्या वचनांत बरयलां ते आपआपल्या जाग्यार उबी रावली आनी काल्दो दीस पर्यंत तांकां देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें आनी काल्दो दीस पर्यंत तांणी पातकांची उसाळणी केली आनी तीं स्वरस्पुरे आपल्या देवा मुखार सरपटलीं काल्दो दिसा म्हणटा 3 घंटे आफ्टर 12 hours ऑफ द डे 3 hours they read from the Bible from the book of the law and 3 hours they confessed their sins 3 घंटे मागणे 3 घंटे देवाचे उतर अशें तांणी 6 घंटे थंय करतले म्हणून पळयता आनी ते येत आसतना खंयचे एक मनोभाव आयले म्हणून पळोवचें जाल्यार लास्ट वचनाक गेल्यार आमकां कळटा वॉट वॉज देअर बॅकग्रावंड इन देअर मायंड हाव डीड दे कम हे व्हडलो चॅप्टर जावन आसा सुमार संख्या हांगा बरयल्यात मागण्याच्यो आनी लास्ट वचनाक आमी येवचें जाल्यार वर्स 36 आनी 37 नेहमिया 9:36-37 पूण आपले आज आमी गुलाम जावन आसा फळ आनी फसल खावन दोशी जावच्याक ज्यो देश तुवें आमच्या पुर्वजांक दिल्लो त्या देशांत आमी
आतां गुलाम जावन जियेता. आमच्या पथकांक लागून तुवें आमचेर नेमलेल्या रायांक ह्या देशाची भरपूर फसल मेळटा. ते आमकां आनी आमच्या जानवरांक तांकां खुशी आसा तशें चलयतात. आमी व्हड संकटांत आसा. अशें हे मागणी आमकां आखेर करतात. आनी मुखार ते एक डिसिशन काडून घेतात, तांचें एक निश्चय करतात किंवा तांचे कमिटमेंट मुखार आमी पळयता चॅप्टर 10. पूण हांगासर मागणी आखेर जातना ते सांगतात आमी एक व्हड संकटांत आसा. ऑर इन इंग्लीश इट सेज वी आर इन ग्रेट डिस्ट्रेस. सो व्हॉट वी सी, ते मागण्याक हांगा तयार जावन येता आसतना एका संकटांत आशिल्ल्या स्थितींत जावन येतात म्हणून पळयता. दे कम इन ए ग्रेट डिस्ट्रेस. आतां आमची ह्या काळाची स्थिती पळोवची तरी वी नो इट्स ए टायम ऑफ डिस्ट्रेस. आमी आतां एका तरान संकटांत आसा आमच्या भारत देशांत. आमचे भोंवतणेन पळयत आसतना इट्स ए टायम ऑफ डिस्ट्रेस. ह्या डिस्ट्रेस अथवा संकटांत आसता आसतना देवा लागीं येता आसतना कशें मागणी करचें म्हणून हांगा बरयलां. Whenever we are in distress, deep trouble and problem, how do we approach God in our prayers? आमच्या मागण्यांत आमी कशें देवा लागीं येवयेत आनी कशें मागणी करचें म्हणून हांगा आमी मस्त शिकोवंक शकता. And it is a model prayer we can say. हे एक विशेष तरान मादरी मागणी जावन आसता. ते संकटांत देवा लागीं मागण्यांत येता आसतना कशें मागणी करतात. हांगा वर्स 4 जावन पळोवचें जाल्यार आमी थंय पळयता 2 ग्रूप आसात. वर्स 4 onwards we see 2 groups, वर्स 4 and 5. ते लिवाइट्स जावन आसात. 8 जण वर्स 4 बरयला आनी 8 जण वर्स 5 बरयला. ते लिवाइट्स काले म्हणटात वर्स 4 असले 8 जण लिवाइट्स तांच्या नांवां थंय आसात. जोशुआ, बानी, कदमियल, शबानिया, बुन्नी, शेरबाया आनी केनानी. हे लेवी तांच्या पिठाचेर उबो रावन परस्पर आपल्या देवाक उलो मारतले. वन ग्रूप ऑफ लिवाइट्स वेर क्रायिंग आउट टू गॉड. आनी एक ग्रूप पंचवचनान बरयला. लेवीत, जोशुआ, कदमियल, बानी, हसबदाया, शरबाया, उदिया, शबानिया आनी पेतैया म्हणटले. हे प्रेज करतात. काल म्हणटले उबे रावा तुमच्या देवाची ससनतावन ससनापर्यंत स्तुती करा. सर्व लोक तुझ्या महिमेवंत नावाची स्तुती करूं. सर स्तुते आनी वाखणे प्रास. सर स्तुती आनी वाखणेक प्रास तें वर्तें तें तुजें नांव. सो यू वन ग्रूप इज क्रायिंग आउट टू गॉड. उलो मारतात आनी एक ग्रूप देवाची स्तुती करतात, प्रेज करतात, वर्शिप करतात, देवाचें नांव वाखणतात. सो वी सी 2 group of people. Levites praising God, one group, and one group confessing their sins. अशें तांचे मागणी ती मुखार वेचे आमी पळयता. सो देवाची स्तुती करतात एक ग्रूप देवा कडेन उलो मारतात. ह्या संगीत ते पथकां वळखतात म्हणून. आनी एक ग्रूप देवाची वडवीक, देवाचें बरेपण, देव कोण जावन आसा, देव कितें जावन आसा म्हणून ताणें वळखूंचें जावन आसा. कंटिन्युअसली 6th वर्षान जावन आमी पळोवंक जाल्यार मुखार वी विल सी अ पोर्शन वेर दे आर प्रेसिंग गॉड. देवाक स्तुती करचें. आनी उपरांत देवाची कामां ती सांगतात. वॉट गॉड डीड फॉर दॅम. आनी ताणी कितें केलें म्हणून ते सांगतात. द कन्फेशन ग्रूप सेज वॉट मिस्टेक्स दे डीड. सो कंटिन्युअसली अंत आमी ह्या मुखल्या वचनांनी पळयता. वन ग्रूप गॉड इज ग्रेट, गॉड कलो, गॉड देव वर्थ म्हणून आनी देव मोगाळ देवाचे गूण ते सांगतात. देवान कशें तांचे खातीर वर्ती कामां केली म्हणून. आनी एक ग्रूप आनी कितें चूक केली की म्हणून. कन्फेशन ग्रूप विल से वॉट मिस्टेक्स द इज्रायलाइट डीड and how God reacted, how they reacted. देवान कशें ताणी पातळ करतना देवान तांकां कितें केलें म्हणून. आनी पथकांत ताणी कन्फेस करतना देवान तांकां कशें भोगसिलें आनी सोडयलें म्हणून. ही संगत हांगा मागीर मस्तपणी हांगा पळोवन आसा आमी. इन अदर वर्ड्स देर इज अ प्लेस ऑफ प्रेसिंग गॉड, देर इज अ प्लेस वेर दे आर कन्फेसिंग देयर मिस्टेक्स. तांचे पथकां ते कन्फेस करतात. सो हांगासर वाचून पळोवचें जाल्यार स्टार्टिंगार ते देवाची स्तुती करतात. वर्स 6 and 7 आमी पळयत आसतना वर्स 6 मेनली देव सृश्टी करता ताचें आराधन करचें आमी हांगा पळयता. उपरांत एज्रान मेळ्ळें म्हणून बरयलां. बट एक्चुअली इट्स द लिवाइट्स वर कंटिन्यूइंग द प्रेजिंग. ते लिवाइट्स कोण एक ग्रूप आसात की तेच ते मुखार उलोवन आसात. बिकॉज इन इंग्लीश बायबल इट डजंट से एज्रा सेड. एज्रान सांगलें म्हणून इंग्लीश बायबलान बरोवना. सो आय थिंक द 2 groups ऑफ लिवाइट्स, वन ग्रूप प्रेजिंग, वन ग्रूप कन्फेसिंग. हे प्रेज करचे ग्रूप अशें म्हणून आसात. तूं एकलोच सरस्पर आकाशांचो आकाश आनी ताचो सगळो दळबार, पृथ्वी आनी तंतू आसा तें सगळें, दर्यो आनी तंतू आसा सगळें तुवें रचलाय. तूं तांकां सगळ्यांक जीव दिताय आनी आकाशांचो दळबार तुजें आराधन करता. इट इज वर्शिपींग एंड थँकिंग एंड ग्रेटनेस ऑफ गॉड. तूं सृश्टी करता, तुवें सकड
सृष्टी केला आनी आकांचो सुद्दां दळबरी आकाशांच्यो सैन्य तुका आराधन करता. द होस्ट ऑफ हेवन वर्शिप यू. अशें स्तुती करतात देवाचे सृष्टी विशय. आनी मुखार पळयत आसतना प्रत्येक जावन इस्रायलाच्या जणां खातीर देवान कितें केलें म्हणून वर्स 7 onwards we read about the Abraham's call. वर्स 7 सोरेस्परा अब्रामाक वेंचून काडलेलो देव तूं. तुवें ताका कालदे घरांच्या उरांतलो भायर हाडलोय, ताका अब्राहाम म्हणून नांव दिलें. तुवें ताचे विश्वासी काळीज पळोवन ताचे कडेन एक करार केलोय आनी तूं ताका आनी ताच्या संततीक कानानतांचो, हित्तांचो, अमोरितांचो, परिज्यातांचो, जेबुसितांचो आनी गिर्गाशितांचो देश दितलोय म्हणून तुवें तांकां बसयलें. ही तुजी बसवणी करी जाल्यार कित्याक तूं नितीवंत. हांगासर आमी पळयता कशें देवान अब्राहामाक बसवणी केलें आनी बसवणी फुलफील केली. कित्याक तूं नितीवंत. यू आर रायचियस. सो हांगा फर्स्ट आमी पळयता देव नितीवंत म्हणलें एक तांचें वांकणी. ओके, दे प्रेज हिम सेइंग यू आर रायचियस. हांगासर आमी ध्यान करचें जाल्यार देव नितीवंत, देव रायचियस म्हणटा आसतना देव कितें करता कितें सारकें जावन आसा म्हणून आमी समजता. वॉट डज इट मीन टू बी रायचियस? ही इज ट्रू, ही इज रायट ऑलवेज. वॉट एवर गॉड डज, ही इज सॉवरेन. आमी लास्ट वीक आयकलें तो सॉवरेन देव, पदवेदार, सॉवरेन, सार्वभौम म्हणटा. इन अदर वर्ड्स, ही इज अ रायचियस किंग. ताणें करचें कडेन सारकें जावन आसता. अब्राहामाक ताणें कितें बसयलें तें संपूर्ण केलें. ताणें ती कॉमेनांत तें पाळलें. कित्याक तो नितीवंत देव जावन आसा. And we see that God always upholds his righteousness. ताचे नितीवंतपण तो केदाळाय तो वयर उखलता, ताची ग्लोरी तो वयर उखलता. देवान काम करचें हर एक नितीवंतपणाचें काम जावन आसता म्हणून पळयता. इवन इन 2 Timothyन बरयलां देव विस्वासी. आमी बेविश्वास जाल्यार तो विश्वासी जावन आसता, तो नितीवंत जावन आसता म्हणून. कित्याक तो ताकाच नेगार करूंक शकना म्हणून बरयलां. इन 2 Timothy it's written he cannot deny himself. In other words, he will always uphold his integrity and his rightfulness, his glory, everything that God is and God has, he will uphold it. तो ते वयर उखलून धरता म्हणून पळयता. आनी मुखल्या वचनांत तांचे प्रेज करचो ग्रूप कंटिन्यू करता. वर्स 9 तावन इवन अप टू वर्स 15 हे कंटिन्युअस तांणी इस्रायलितांक देवान कशें इजिप्तांत सोडयलें ह्या विशयान बरयलां. आमी वसियत या तुमी घरा वसियत कितें दाखयता इजिप्तांत कितें घडलें. इजिप्तांत ताणें कशें इस्रायलितांक तांबड्या दर्या मुखांतल्यान हाडलें म्हणून ती बरयलां. आनी विशेश तरेन वर्स 10 वशयान तुवें इजिप्ताच्या राया फरावा विरोध आनी ताच्या सगळ्या सेवकां आनी ताच्या देशाच्या लोकां विरोध खुणां आनी अजापां केलीं. कित्याक तांणी आमच्या पुर्वजांक दरुणायेन चलयलें म्हूण तूं जाणा आसलोय. ह्या परी तुवें एक नांव आपणायलें आनी ताची कीर्त अजून गायता. सो वर्स 10 लास्ट क्वेश्चन पळयता. तुवें एक नांव आपणायलें आनी ताची कीर्त अजून गसता. इंग्लीश अशें बरयलां. वर्स 10 if you read, you showed signs and wonders against Pharaoh, against all his servants and against all the people of his land, for you knew that they acted proudly against them. So you made a name for yourself as it is this day. हांगासर ताचें नांव, देवाचें नांव वर्ते म्हणून हांगा तो ते दाखयतात. फराव मुखार देवान केली ती पुरा अजपां देवाचें नांव वर्ते म्हणून ताका दाखोवन दिलें. कित्याक फराव धरून जावन आसलो, इस्रायलितां विरोध कठीण आसलो. देवान देव कोण म्हणून ताका दाखोवचे खातीर ताचें काळीजी धरून केलें म्हणून पळयता. आनी विशेश तरेन ताणें एक ताचें नांव आपणायलें, देवाचें नांव. आनी तें अजून गसता म्हणटा. अजून म्हळ्यार त्या नेहमीचे काळार ताणें बरयत आसतना मागणी करता आसतना द नेम ऑफ गॉड हॅज बीन ग्रेटली अप्रिशिएटेड थ्रू आउट. आनी ह्या वेळार तें नांव गजयलें नांव जावन आसा. सो दॅट्स वायट वी सी तो नितीवंत ताचें नांव वर्तें जावन आसा. कशें जावन देवान ही कामां परती कामां तांकां केलीं. आनी मुखार तें बरोवन आसा कशें उज्याच्या काम्यान आनी मोड्याच्या कामान तांकां चलोवन हाडलें, सांबाळलें. सिनाय पर्वतार ताणें कशें मान देवाचें उतर दिलें, स्पश्ट आदेश दिले, कायदे दिले आनी सब्बातांचे ते नियमां दिलीं. मुखार बरोवन आसता. आनी तांकां वर्स 15 बरोवन आसा तांकां ताणें मान दिलें आनी उदक दिलें पडपतावन. आनी जो देश वर्स 15 बरयलां, जो देश तूं तांकां दितलोय म्हूण तुवें शपथ घेतलोय तो देश स्वाधीन करूंक तुवें तांकां सांगलें. इट इज वन डे सेट. तुवें स्वाधीन करूंक तो देश फावो केलोय. अशें ताणें प्रेज करता आसतना आतां सेकंड ग्रूप कन्फेस करचो ग्रूप उलयता. वर्स 16 इन वर्स 16 इट इज द अदर ग्रूप ऑफ रिवाइट्स से अबाउट द कन्फेशन.
what mistake these people did. Verse 16 बरोबर पूण आमचे पूर्वज गर्वान भरले, ते हट्टी जाले आणि ताणी तुझे उपदेश पाळले नात. विधेय जावन ताणी इन्कार केले आणि तुवें तांचे पसत केल्ल्या आजापासून उडास दवरलो ना. ते हट्टी जाले आणि इजिप्तांत आपल्या गुलामपणाक फाटी वचूंक उलेगून ताणी चिंतले. Here we see how people of Israel reacted and committed mistake. They went against God. देवा विरोध ते कशे जाले म्हणून बरयला. आणि परत वर्स 17 मुखल्या भागांत आसा, द प्रेज ग्रुप टेक्स ओवर. देवाचे बरेपण उलयता. पूण तूं बोगसणे दितलो देव, दयाळ आणि मोगाळ, सशनीक आणि विश्वासी मोगान भरलेलो आणि तुवें तांकां सोडूंक नाय. यू आर अ गॉड रेडी टू पार्डन, ग्रेशियस, मर्सीफुल, slow to anger, abundant in kindness, and did not forsake them. हे शपथकां कडल्यान म्हणून ताणें वळखतना तांचे सूख ते सांगतात. प्रेज करचो ग्रूप सांगता, तूं वरचो देव, तूं बोगसूंचो देव, तूं मोगाळ देव, तूं काकुळटीचो देव, तूं विश्वासी मोगान भरलेलो देव, तूं सशनीक देव, या तूं रागार जावंक स्वकास म्हणून सांगतात. आनी तुवें तांकां सोडूंक नाय. यू डीड नॉट forsake them. मुखार परत ते कन्फेस करतात. वर्स 18 ताणी आपणा पसत कडयल्ल्या दातूचें एक वस्त्र केलें आनी म्हळें, हांगा आसा तुजो देव, ताणेंच तुका इजिप्तांतलो भायर काडलो. आनी अशें ते व्हड देवनिंदेचे अपराधी जाले. दे कमिटेड अ बिग मिस्टेक बाय मेकिंग द काफ, गोल्डन काफ. अशें ते कन्फेस करतात. आनी मुखार परत आनी एक ग्रूप, प्रेज करचो ग्रूप म्हणटा वर्स 19 तरी तुवें तुज्या व्हड काकुळतीन तांकां अरण्यान सोडूंक नाय. कुपाचो कांबो दिसाक तांचे सरसिलो पयस सरलो ना. बगर ताणें तांकां वाट दाखयली. तेच परी रातीक उज्याच्या काम्यान तांणी वचूंक जाय ती वाट प्रकाशीत केली. इवन देन यू डीड नॉट forsake them. तांकां तो कुपाचो कांबो आनी उज्याचो कांबो दोनीय तांकां फोव करून तांकां चलयले. मुखार वर्स 26 to 25 म्हणसर बरयलां. वर्स 20 to 25 म्हणसर इन द वर्स 20 to 25 कशें ताणें तांकां त्या अरण्यान चलयले म्हणून बरयलां. आनी कशें तो बसयलो गांव मेळचे पासून ताणें मुखार गेलें. तांची संख्या मोळबेच्या नखेत्रा बरी वाडयली. वर्स 23 आसा. आनी त्या बसयल्या गांवाक तुवें हाडलें. आनी वर्स 24 तांच्या वंशजांनी वचून तो देश स्वाधीन केलो आनी तुवें तांच्या मुखार कानानाच्या निवासांक कालतें केलें. तुवें देशाच्या लोकांक तशेंच तांच्या रायांक तांच्या अधीन केलें आनी आपणे कुशा प्रमाणे तांकां चलोवंक तुवें तांकां दिलें. आनी वर्स 25 तांणी कोटा शहरां, पिकाळ भुंय स्वाधीन केली. सौर चिंचेची ग्रेस्तकायेन भरलेली घरां, खणलेल्यो बांयो, दाखा मळे, जैतून मळे आनी लेखमीत नातलेले फळारूक स्वाधीन केले. तांकां दोदोशी खावंक जेवंक मेळ्ळें. ते पुश्ट जाले आनी तुवें दिल्ल्या समृद्धेंत संतोशान जियेले. वर्स 25 says they enjoyed in the goodness that you gave them. In verse 25 बरयलां, त्या एका तुवें दिल्या त्या बरेपणांत ते संतोशान जियेले म्हणून. सो they ate, they were filled and grew fat and delighted themselves in your great goodness. देवाचें बरेपण हांगा ते वगळतात. कशें तांकां बसयल्या गांवांत ताणें हाडलें म्हणून. आनी ताचे बरेपणान सर आमी पळयता जोशुआच्या बुकांत आसल्या प्रमाणे थंयसर तांकां बसयल्या गांवांत तांकां हाडलें आनी थंयसर तांकां समृद्धी मेळ्ळी. दे वर एन्जॉयिंग इन द गुडनेस. अशें ते बसले घेवन आयले मागीर कितें केलें ताणें. वर्स 26 बरयता कशें ताणें सूख केलें म्हणून. कन्फेस करचो ग्रूप परत तांची सूख वळखता. पूण वर्स 26 ते आविदेय जावन तुजेर उपराटले. तांणी तुज्या धर्मशास्त्राक पाठ केली. तांकां तुजे अशी फाटी हाडूंक प्रयत्न केल्या. तुज्या प्रवाद्यांक तांणी जोशी मारले आनी तुका व्हड अपमान केलो. देखून तुवें तांकां तांच्या दुश्मनांच्या हातांत घालें आनी तांकां कश्ट दिलें. Again confess they did mistake. They went wrong and God gave them up. तांकां दुश्मनाच्या हातांत दिलें. अशें म्हणून ते कन्फेस करता आसतना परत प्रेज करचो ग्रूप म्हणटा, पूण ते कश्टांत आसतना तांणी तुका बोब मारली आनी तुवें सर्गीत जावन तांचें प्रार्थना आयकलें. तुवें तुजे व्हड काकुळतीन तांकां तांच्या दुश्मनांच्या हातांतलें सोडोवच्याक तांकां सोडवणदारांक धाडलें. दिस इज द बुक ऑफ जजेस बुकांत आसा. न्यायस्थापकांत तांकां सोडोवंक ताणें सोडवणदारांक ह्या जजेसांक धाडलें म्हणून. कशें तुज्या व्हड काकुळतीन केदाळाक ताणें तुका हाक मारली, बोब मारली ते दाळा.
अशें तांचें कन्फेशन आनी देवाचें स्तुती करचें कित्याक देवान तांकां सोडयलें तें जाल्यार आनी सूख वळखली घेतले जाल्यार मुखार तांकां बरोवन आसा वर्स 28 पूण तांकां इल्लो विशय मेळटा आसता तांणी परतून तुका वायट दिसता तें केलें तेन्ना तुवें तांकां परतून तांच्या दुस्मनांच्या हातांत गेलें आनी तांणी तांकां दग दिलें अशें तें कन्फेस करतना परतून प्रेज करता आनी परतून तुका बोव मारली आनी तुवें सर्गेंत रावन तांचें प्रार्थना आयकलें आनी अशें तुजें व्हड काकुळतेन तुवें तांकां जायते पटीन सुटका दिली तुज्या व्हड काकुळतेन अगेन एंड अगेन दे आर स्पीकिंग अबाउट देयर मिस्टेक एंड हाव गॉड विथ हिज ग्रेट मर्सी व्हड काकुळतेन अबंडंट मर्सी तांकां ताणें सोडयलें म्हणून वर्स 29 तांणी तुज्या कायद्याक लक्ष दिवन फाटीं येवच्याक तुवें तांकां ताकीद दिली अगेन एंड अगेन द वॉर्निंग्स कम बॅक टू द लॉर्ड बट हाउ द रिएक्शन ऑफ द पीपल ते मुखार बरोवन आसा ते परत कन्फेस करतात पूण ते गर्वी जाले आनी तुज्या उपदेशांक विधेय जावन चल्ले नात ज्या नियमांचे पाळप मनशाक जिवीत प्राप्त करता त्या नियमांचे उल्लंघन तांणी करून पतक केलें ते हट्टी आनी धरून जाले आनी तुका विधेय जावन चल्ले नात अशें तांणी सूख केलें म्हणून ते वळखतना मुखलो ग्रूप उलयता द प्रेजिंग ग्रूप जायतीं वर्सां तूं तांचे कडेन सोशणीक जालोय तुज्या आत्म्या वरवीं आनी तुज्या प्रवादा वरवीं तुवें तांकां सत्राय दिली इट इज इन द टायम ऑफ किंग्स तुज्या आत्म्या मुखांतर तुज्या प्रवादा मुखांतर तांकां तुवें सत्राय दिली पूण परतून कन्फेस करतात पूण ते तुका आयकले नात देखून तुवें तांकां अन्य देशांच्या लोकांच्या हातांत गेलें इट इज अ टायम ऑफ कॅप्टिविटी परत तांकां बंदिवासाक वचचें पडलें त्या रायांच्या काळार कित्याक ते प्रवादांची उतरां आयकना जालीं देवाक विधेय जावन जाले पूण ते आयकले नात देखून तुवें तांकां अन्य देशाच्या लोकां कडेन हातांत गेलें तरी अगेन दे प्रेज तुवें तुजें व्हड काकुळतेन तांचो परतो नाश केलो नाय आनी तांकां सांडलें नाय कित्याक तूं दयाळ आनी काकुळदार फायनल एंडिंग इन दिस प्लेस इवन दो दे वर टेकन बाय कॅप्टिव what they confessing what they praising ताणे वर्स 31 नंतर कितें प्रेज करतात nevertheless in your great mercy you did not utterly consume them nor forsake them for you are God gracious and merciful मागीर हांगा आमी पळयता तूं कृपेवंत तूं दयाळ तूं बोगसनचो देव जावन काकुळदार देव जावन तुवें तांकां सांडलें नाय अशें तांचें मागणें पुर्वजांनी कितें केलें म्हणून ते म्हणटात वर्स 31 म्हणसर वर्स 32 मुखार पळयतना ते तांचें परत मागणें ह्या वेळार देवा मुखार हाडलें येदोळ म्हणसर तांणी कितें घडलें की त्या विशयान देवा कडेन तांणी कन्फेस केलें आनी देवाक अर्घां दिलीं देवाची स्तुती केली कशें देवान सोडयलें कशें ताणें सूख केलें हें कंटिन्युअस अगेन एंड अगेन आमी पळयता पूण वर्स 32 मुखार पळयत आसतना ते ह्या वेळार आतां तांचें मागणें देवा मुखार हाडटात वर्स 32 मुखार पळयत आसतना आतां तांणी देवा मुखार हाडचें मागणें जावन आसा येदोळ पर्यंत कितें घडलें म्हणून सांगल्या उपरांत वर्स 32 जावन नाव देअरफॉर आवर गॉड ते म्हणटात आतां आमच्या देवा हे आतां म्हणलो शब्द इंग्लिशांत आसा कन्नडान ना कोंकणीन ना पण आमी सरसियत नाव देअरफॉर आवर गॉड द ग्रेट द मायटी अँड ऑसम गॉड ते देवाक अशें उलो मारतात आमच्या देवा आतां आमच्या देवा वर्थ्या पदवेदार आनी भयभक्ती उपजोवची देवा तुज्या विश्वासी मोगाचो करार तिर सांबाळतल्या आमचेर आमच्या रायांचेर आमच्या फुडाऱ्यांचेर आमच्या याजकांचेर आमच्या प्रवादांचेर आमच्या पुर्वजांचेर आनी तुजे सगळे परजेचेर आश्चर्याच्या रायांच्या काळांत सावन आज पर्यंत आयलेल्या सर विघ्नांचो उगडास दवर एक्चुअली इंग्लिशान बरयलां आज पर्यंत आयलेल्या सर विघ्नां ल्हान म्हणून चिंती नाका दे से एक्चुअली do not let all the trouble seem small before you that has come upon us, our kings and our princes, priests, prophets, fathers, and your people, from the days of the kings of Assyria until this day. आणि मागणी करचे त्या दिसांतून असिरियाक तांकां बंदी जावन व्हेल्लें इस्रायल लोकांक ताचे उपरांत जुडाच्या लोकांक बॅबिलोनाक गेले सो हे मागतात असिरियाक ताच्या पयलें 130 years बिफोर जुडा वॉज टेकन टू बॅबिलोन 130 वर्सां पयल्याच व्हेल्लें तांकां असिरियाक बंदिवासाक बंदी जावन व्हेल्लें तांणी सो त्या दिसांतून आमचेर आयिल्ले कश्ट ते तुका ल्हान म्हणून दिसचे नाकात म्हणून ते उलो मारतात आनी सांगतात कितें तूं देव कितें जावन आसाय करार सांबाळचो देव जावन आसाय हांगा उलो मारतात ते द गॉड हू कीप्स कॉवेनंट अँड गॉड ऑफ मर्सी आनी
तूं दयाळ विश्वासी देव म्हणून ते देवाक उलयतात. आनी वर्स 33 सांगतात आमकां घडला त्या सगळ्यांत तूं विश्वासी रावलय. Whatever has happened to us, you are just. आम्ही चूक केली पण तूं विश्वासी रावलय म्हणून ते बरयलां. वर्स 33 you are just in all that has befallen us, for you have dealt faithfully, but we have done wickedly. इंग्लिशीन आसा, कोंकणीन ते मिस जाला. तुवें नित्यपणान या तूं विश्वासी जावन तुवें काम केलां पूण आमी खोटेपणान पडल्या म्हणून ते परत कन्फेस करतात, उसाण करतात. आमी म्हणटात म्हळ्यार मलगड्यांनी केल्यार ते आमी केल्ल्या बरी ते तातूंत सरवतात. यू हॅव बीन जस्ट इन वॉट यू हॅव डन अँड वी हॅव डन रॉंगली. मुख्य वचनांत वर्स 34 तांचे मागणे वय आमच्या रायांनी, आमच्या फुडाऱ्यांनी, आमच्या याजकांनी, आमच्या पुर्वजांनी तुजो कायदो पळोवंक ना. तांणी तुज्या उपदेशांक आनी तुवें तांच्या उडासा काडल्या नियमांक लक्ष दिलें ना. ते आपल्या राजांत आसतना आनी तुवें दिल्ल्या समृद्धेंत आनी तुवें तांच्या मुखार विस्तारिल्ल्या विशाल आनी पिकाळ भुंयत जियेतना तांणी तुजी सेवा केली ना आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो सांडल्यो नात. अगेन सेम कन्फेशन तांणी आनी आमी तातूंत सरवयल्यान म्हणून ते हांगा वर्स 34 सांगतात आमच्या रायांनी ते सोमा केले नात. आनी वर्स 36 कन्क्लुजन कितें जालें आपले आज आमी गुलाम जावन आसा. फळ आनी फसल खावंक दोदोशी जावच्या ज्यो देश तुवें आमच्या पुर्वजांक दिल्लोय त्या देशांत आमी आतां गुलाम जावन जियेता. नाव वॉट इज हॅपन्ड? दे कम बॅक टू द ओन लँड बट एज स्लेव्स. ते फाटीं आयल्यात पूण हांगासर ते पर्शियाच्या राज्याच्या पंदा आसात. ते एक तरान गुलाम जावन आसात. आतां कितें चलता? वर्स 37 आमच्या पातकांक लागून तुवें आमचेर नेमिल्लेल्या रायांक ह्या देशाची भरपूर फसल मेळटा. ते आमकां आनी आमच्या जानवरांक तांकां खुशी जाता तशें चलयतात आनी आमी व्हड संकटांत आसा. आमी आमच्या जाग्यार आयल्यार तुवें दिल्ल्या देशाक आयल्यार आमच्या वयर तुवें धाडलेले राय तो राजवाटी करता आनी हांगा मेळचे फोर फसल तो व्हरता आनी तो ताका कितें जाय तशें करता. आमी आतां व्हड संकटांत आसा. दिस कन्क्लुजन आमी आतां व्हड कश्टांत आसा. वी आर इन ग्रेट डिस्ट्रेस. ऑल द blessing of this land goes to the king. All the good things of the land goes to them. आणि आमी हांगासर कश्टांत आसा, ह्या डिस्टन्सांत आसा. अशें म्हणून मागणी आकार करता आसतना ते मुखार म्हणटात वर्स 38 ह्या नेक्स्ट चॅप्टरांत आमी आतां एक डिसिशन घेता. मुखार आमी कितें करता म्हणून एक कमिटमेंट ते करतात. सो ते कमिटमेंटा विशयी वेचे पयलें ह्या एका मागण्याच्या आदारार आमी कितें शिकता तें पळया. वॉट डू वी सी फ्रॉम दीस प्रेयर? बेसिकली 2-3 थिंग्स, 2-3 विशय. तांचे मागणे परमेश्वराच्या आदारार जावन आसा. कित्याक तांकां देवान उपदेश दिले ते उपदेश पाळून येतल्यार कितें जाता म्हणून देवान पयल्यान सांगिल्लें. गॉड हॅड टोल्ड हिम इन डिट्रोनॉमी 28:29 तुमी विधेय जाल्यार तुमकां ब्लेसिंग, तुमी अविधेय जाल्यार तुमकां सिरा पडटलो म्हणून. आनी कशें सिरा पडटा तशें तांचे सिरा पडलो. आनी तेंच वर्स 30 चॅप्टर 13 ती सांगिल्लें देवान डिट्रोनॉमी 30 खंयच्या गांवाक तुका आमी धाडल्यार हांव तुमकां फाटीं हाडटलो म्हणून. केदळा तुमी पाश्चात्ताप पावन म्हज्या कुशीन गोवल्यार आनी कायदे पाळल्यार तुमकां फाटीं हाडटा म्हणून. सो द सेम थिंग हॅपन. कितें देवान तांकां धाडलें त्याच प्रमाणे तांणी देवाक उलो मारतना तांकां फाटीं हाडलें. सेम वे दे केम बॅक. आनी फाटीं हाडल्या मागीर ते देवा लागीं परत एक जातात. दे कमीट देअर लायफ, रिकमीट देअर लायफ. परत ते तांचें जिवीत फाटीं देवाक वचून देवाक काळजान जियेतात म्हणून हांगासर एक ते कमिटमेंट करतात. ते मेक कमिटमेंट. ह्या वेळार पीपल ऑफ इस्रायल कंटिन्युअसली डीड रॉंग अँड राईट, और दे डीड रॉंग, गॉड पनिश्ड देम, देन अगेन दे डीड कन्फेस्ड, देन अगेन गॉड they were restored, again they did mistake, again they restored. तांची एक कंडिशन पळयत आसतना आमी अशें पळयता येदर वचले ह्या मागण्यांत कितें तांणी कन्फेस केलें. देवाक फॉलो करनासले, देवाक विरोध केले, देवान शिक्षा लायली. परत तांणी देवाक उलो मारले, देवान बक्षिल्लें ताच्या कृपेद्वारी, ताच्या मायपसान, ताच्या त्या एका दये वरवीं आनी परत तांकां फाटीं हाडलें. परत तांणी मिस्टेक केली, परत हाडली. एक सायकल कंटिन्यू जाली आमी पळयता ऑल थ्रू द बूक ऑफ ओल्ड टेस्टमेंट. त्या ओल्ड टेस्टमेंटच्या आखेरीक येता आसतना तांकां संपूर्ण सुटका मेळ्ळी आमी पळयना. देवाच्या नित्यपणान ताणें तांकां शिक्षा लायली. ताणें उलो मारतना ताच्या दये वरवीं, कृपे वरवीं ताणें तांकां बक्षिल्लें.
बट दे डिड नॉट हॅव विक्ट्री तांकां जैत नासलें कित्याक परमेश्वरांत पातक कंप्लिटली ओवरकम करचे सकत त्या कायद्याक ना म्हणून आमी पळयता हें कितें देव जावन आसा तो नितिवंत तशेंच तो दयाळी His mercy and righteousness we see in the Old Testament. But the victory over sin through the righteousness of God is not available to them because Jesus, what he achieved in the new covenant was not available for them. तांकां क्रिस्ता मुखांतर कितें सोडवण्याचें तें एक दायज आसा गे सोडवण्याची सकत आसा गे क्रिस्ता मुखांतर पक्क वयर जैत मेळचें तेंची भितर तांकां लाभूंक नासलें तशें जावन ते त्या एका सायकलान पडले म्हणून आमी चिंता सो परमेश्वराच्या आखेरीक येता आसतना देर इज नो सोल्युशन मालाकी बुकाक आखेर येतना थंय तो एंड जातना सिरपा भशेन आमी पळयता पूण नवे सुरलाक येता आसतना क्रिस्त मुखांतर कुर्सा मुखांतर जेजून हें काम करून दाखयलें देखून रोमन्स चॅप्टर 3 25 26 27 वाचतना आमकां कळटा देवाचें नित्यवंतपण परमेश्वरांतली पातकाय काण उडयता आज हांगासर ह्या जाग्यार आमी कितें देवाची कृपा पळयता आनी देवाची दया पळयता मर्सी पळयता काकुळट पळयता ताका कारण क्रिस्तांव आसा क्रिस्ताच्या मुखार जावनाच्या क्रिस्ताच्या त्या रक्ता मुखांत हांगासर परमेश्वरांची सर पथकां ती देवान कंप्लीट बुक सिली म्हणून पळयता देखून दाविदान पथक केलें तेडाय तें पथक हांवें काण उडयलें म्हणून सांगलें नातान प्रभारी दाविदाय थंय येत आसतना दाविदाय ओप्पलो म्हणजे चूक कितें जाली म्हणून आनी ताणें सांगलें तुजें पथक देवान काडलां म्हणून तशें म्हळ्यार कितें तें पथक देवान काडलें क्रिस्ता मुखांतर So every sin in the Old Testament is atoned for through the cross only, through the blood of Jesus. So आज हे संगत आमी पळयता आसतना आमी एक आउटलायन करेक्टली पळयता देव कशें त्या काळार डील करतलो म्हणून आनी आज कशें डील करता म्हणून आज खंडितान देव आमकां क्रिस्ता मुखांतर मात्र पळयता नव्या सल्ल्याच्या त्या आदारार सो तशें जावन हांगासर पळोवची एक गरजेची संगत कितें म्हणल्यार तो कोण देव परमेश्वर नासलो सेम देव नव्या सल्लो आसा There is no change in God. God never changes in the old or new. He is the same God, righteous, merciful, kind, forgiving, loving God. तसो तो देव परमेश्वरान असलो नवे सल्लेस मोगाळी दयाळी काकुळदार बोगसूनचो देव नितीवंत देव तसो जावन आसा पूण ताची नीत आनी ताची बोगसणाय या ताची कृपा आनी ताची काकुळट परमेश्वरान सांगात म्हणून एका सायडीन ताची नीत मात मेळटली तांकां शिक्षा मेळटली आनी एका सायडीन ताका काकुळट मेळटली परत ते पात करतना परतून तांकां नीत तांकां शिक्षा लायतली पूण नव्या सल्ल्याक येता आसतना दीस इयर चेंज आमकां बदलवण बुत आसा कित्याक ताणें तो नवो सल्लो असो टिचींग ह्या नव्या सल्ल्याचे ते सर उपदेश आमचे काळजांत बरयल्यात इट्स अ इंटरनल कॉवेनंट आमी पळयता नवो सल्लो भितरलो सल्लो जावन आसा ह्या देवान मनशाच्या काळजांत तीन ताचे तसो आत्म दिवन ताचे उपदेश बरयल्यात म्हणून पळयता एझेकियल चॅप्टर 36 वर्स 26 आमी थंयसर वाचता एक नवें काळीज हांवें तुमकां दिता नवो आत्म तुमकां दिता म्हजो आत्म थंयसर हांव दिता आनी म्हज्या आत्म्या मुखांतर तुमी म्हज्या वाट्यान चलूंक शकता आय कॉज यू टू वॉक इन माय स्टॅच्यूज आय कॉज यू टू वॉक इन माय पाथ्स इन अदर वर्ड्स नव्या सल्ल्याक आयिल्ले आमी बाचाव जाले आमकां गुत आसा आमचे थंय देवा पवित्र मेळटा आनी तो पवित्र आत्मो आमकां नितीन चलोवंक चलयता उमोग करता आनी अशें जियेत आसतना आमी कशें पश्चाताप करता येस आमी मस्त बटेन सुकोवन पडटा आसतना रक्तमासान जियेत आसतना परत देवाक हरशीं फाटी येवंक पडटा पूण तशें कंटिन्युअसली फेलियर सक्सेस तें जिवीत आमकां देवान दिवना आमी कोणें चिंचे नाका परमेश्वरान तेच पडले उठले म्हणून आमी पडटा उठता दॅट इज नॉट अ लायफ दॅट वी आर कॉल्ड टू लिव तें जिवीत आमकां देवान दिल्लें न्ही आमी पडचे आमी खंडीत जावन मायमे कशें जिवीत जावन आसा पवित्रपणांत आमी चड पवित्रपणाचें जिवीत जावन आसा वी आर बींग कन्फॉर्म टू द इमेज ऑफ हिज सन जीसस क्रायस्ट ताच्या पुताच्या सारक्याचें जावंक देवान आमकां आपयलां देखून नवे सल्ल्यान तें आसतना पवित्र म्हज्या बोळान आमी जियेचें म्हण देवाचें उतर सांगता वय 1 John 1:7-9 सांगता पातक ना म्हळ्यार तो फटयता म्हणून आमी पत्का आमी वळखूचे देव बक्षिता म्हणून दॅट डजंट मीन दॅट यू कंटिन्यू टू लिव इन sin दॅट मीन्स when you walk in light if you slip and fall the blood of Jesus cleanses us आमी उजवाडान चलता आसतना तो उजवाडान आसले वरी आमी दंटून पडल्यार या निसरून पडल्यार तो आमकां बक्षिता ताचो आदर आमकां परत चलयता म्हणून
and we already learned last week past message in सांगले कसे देवानं आमचो आदर लागला जेजून आमचो आदर. So Jesus has held our hand, so he is taking us along. तो आमकां चलयत आसता ह्या दिसांनी विशेषतः. देखून आमी समजया आज कसे ते लोक पश्चातापावन देवा पाशी आयले की त्याच प्रमाणे आज आमचे जिवीत आमी देवाक परत वचून दित आसतना ह्या जिवितान आमी जियेत आसतना देव खंडीत जावन आमकां जैत जावन जिवन हुकूम करचो देव जावन आसा. एका वेळार पातकाच्या बंदुसपणा आनी आसल्या तातूंत कंप्लीट सुटका तो दिवंक आशिल्ला क्रिस्ताच्या रक्ता मुखांतर क्रिस्ताच्या नांवा मुखांतर आनी ताच्या उतराच्या त्या एका उजवाडांत आमकां चलोवंक ताच्या आत्म्यान तो चलोवचो जावन आसा. Today we are called to live by the word of God, by the spirit of God. देवाच्या आत्म्या मुखांतर आमकां जिवंक ताणें आपयलें जावन आसा. देखून आज आमी हे तांचे नियमाच्या बुकान बसले 9th चॅप्टरचे हे एक मागणे आमी पळयत आसतना आज आमच्या जिविताक आमी अप्लाय करतना एक गरजेची संगत कितें म्हळ्यार देवाचे गुण. द कॅरेक्टर ऑफ गॉड वी ऑलवेज अँड वी मस्ट बी ऑलवेज प्रोक्लेमिंग. तो नितीवंत, तो बरो, तो महिमेवंत आनी तशेंच तो दयाळ, तो कृपेन भरलेलो देव, बोगसनचो देव, विस्वासी मोग आमचे तांत कडेन सांडला लावन पळयता. तशें जावन त्या रितीन तो आमकां चलयता. आनी रोमन चॅप्टर 12 सांगल्या प्रमाणे आमचें जिवीत देवाच्या ह्या एका विशेष कृपे वरवीं आनी ताची ती एक दया आमकां लाभलेले वरवीं पावलान सांगले प्रमाणे रोमन चॅप्टर 12 वर्स 1 and 2 आमकां कळीत आसा. रोमाकाराच्या बुकान 12व्या अध्यायांत पयलें वचन आनी दुसरें वचन. देवानं आमचे वयर दाखयला व्हड काकुळतीचो उडास दवर ह्या तो चिंतून काकुळतीचे ते एक अनुभव आमकां मेळिल्ले वरवीं काकुळत लाभले वरवीं आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिया. समर्पीत जाल्लें जिवीत कितें म्हण आमी समजल्या येदोळूस. आनी ह्या एका काकुळती वरवीं सदांच तुमचें जिवीत देवाक समर्पीत जाल्लें जावन तुमी जियेया. हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवीन जावन तुमचे जिणेचें रुपांतर जावन जवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हणून सोडून काडूंक शकतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानतात आसतलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. ही वचनां जावन आसूं दी दास आमकां आदार दिवची. रोमन चॅप्टर 12 वर्स 1 and 2. लेट्स ऑल टेक इट टू आवर हार्ट आनी आमचें जिवीत आज ताका समर्पीत जालें जावन आसतना जिवें बलिदान जावन आमी जिवंक ताचो आत्मो आमकां चलोवन दी. आनी ह्या वेळार आमी ह्या देशा खातीर मागता आसतना आमच्या भोंवतणीत आमचे गजाली आमी पळयत आसतना एक डिस्ट्रेस सिट्युएशन आसता आसतना आमी कशें मागता कळीत आसा देव सॉवरेन जावन कितें करता गे म्हणून खंडीत जावन ताचें नितीवंतपण तो सांबाळटा म्हणून पळयता. आनी देव कितें करता गे तो नितीवंत जावनूच कसो जावन आसा. खंडीत जावन तो अन्याय करिना, ताचें थंय कितेंच अन्याय ना. आनी सारकें आमकां समजून जाल्यार रोमाकाराच्या बुकान पयल्या अध्यायांत बरयलां कशें देव खोटेपण विरोध करता म्हणून. हाऊ गॉड हेट्स सिन. रोमाकाराच्या बुकान पयल्या अध्यायांत सर आमी पळोवंक शकता देवाचो क्रोध खोटेपणा विरोध दिसता म्हणून थंय बरयलां. द wrath of God is expressed against the wickedness in the world. Romans chapter 1 verse 18 जावन आसा. chapter 2 आमी पळयता. आनी विशेष गरज कितें म्हळ्यार रोमन chapter 2 verse 4 आसा देवाचें ती एक सोशणीकाय कितें म्हणजे दाखयता. इवन टुडे गॉड इज लॉंग सफरिंग. देव आतां ही सोशणीक जावन आमकां पळोवचो देव जावन आसा. रोमन चॅप्टर 2 वर्स 4 ताची अगणित दयाळाची बोक्षण्याची आनी सोशणिकेची तूं बेपार करताय. देवाची दयाळाय तुवें पातक रडून जिणी बदलूंचे खातीर तुका दिल्लें आपोवणें म्हणून तूं नेणायलें. हेंच जावन आसा देवान सांगचें आज संवसाराच्या लोकांक आमच्या मुखांत जावन कितें देव सोशणीक जावन येदोळ सोसून आसा गे ह्या संवसारांत आमची गजाली पळोवन तो रागता आनी की लोक बाचे हेजे म्हणून. ताची दयाळाय तांचे वयर आसा. देव सोशणीक जावन आनी की पळोवन आसा कित्याक ताणें पातक रडून जिणी बदलूंचे खातीर देवान तांचें देव आपणे जावन आसा. इस गजाली आमी लुकाच्या बुकांत पळयता. जेजू चर्चेन थोडे जाण शिष्यान लूक 13 जाल्यार एक व्हडलें एक अनाहूत घडिल्लें जावन आसा. ते जाणां 2 रितीचे अनाहूत थंय आसात. एक मनशान केलें जावन पुरो कितें म्हळ्यार पिलातान थंयसर
जणांक जीवन बलिदान दिवन तांचे रगत सहित मिक्स केले म्हणून बरयलां चॅप्टर 13 आनी एक थंय एक व्हडलो पागड पडून थंयसर सुमार जण मोन पावले म्हणून आसात. तर जण जेजू लागीं विचार लागले. तेव्हा ताणें सांगलें कित्याक ते चड पातकी जावन आसलें कशें जालें गी म्हणून. जेजून सांगलें वर्स 2 and 13 वर्स 2 लूक गॉस्पेल लूक 13:2 तांकां जाप दिवन तो म्हणूं लागलो त्या गलिलिया घरांक तसलें बघूंक मेळ्ळें देखून हेर समेस्त गलिलिया घरां परस ते चड पातकी म्हणून तुमी चिंतायवे बिलकुल न्हय. हांव तुमकां सांगता पातक रडून तुमची जिणी बदलले खातीर तुमी समेस्त ताची बरी नास जातल्यात. आनी एक गजाल ताणें सांगलें वर्स 4 सिलोयंत तोर कसलो न्हू 18 जण मेले. जेरुसलेमेंत आशिल्ल्या हेर समेस्त परस ते चड गुन्यांवकार म्हणून तुमी चिंततवे बिलकुल न्हय. हांव तुमकां सांगता पातक रडून तुमची जिणी बदलले खातीर तुमी समेस्त ताची बरी नास जातल्यात. देव कितें सांगता म्हळ्यार हांगासर कोण चड पातक उणें पातकाय बरी तशें जाल्लें न्हय. सगळ्यांक देवाचें आपण एक सावन आसा पातक रडून देवाचें हेजें म्हणून रोमन्स चॅप्टर 1 चॅप्टर 2 तेंच सांगता. आनी आज संवसार घडोवन अशें सांगत पळयत आसतना आमी पळयता देव सशणीक जावन पळोवन आसा. देव sovereign on the throne, so he knows he is perfect, he is just. आणि तो जस्ट जावन आसले वरी तो नित्यवंत जावन आसले वरी आमचें काम इतलेंच. ताच्या त्या एका नित्यवंतपणाच्या पोंदा आमी आसून ताच्या त्या कृपेक ताच्या त्या दयेक ताची मर्सी काकुळट ते जाळे आमी स्वस्त लोक जावन आसूंक जाय. whatever situation we go through, whatever problem we go through, his mercy never stops. His mercy always is on his people. ताची कृपा आनी ताची दया हे जाळे तो आमकां दिवन सो देव जावन आसा. दॅट्स इनफ फॉर अस. मोर कॉम्प्लिकेशन्स वी डोंट नीड. आमकां चड कॉम्प्लिकेट जावची गरज ना. आमी आमचे मागणे करीत तो आयकता म्हणजे जेजून सांगलां. सो वी कॅन ब्रिंग ऑल आवर प्रेयर्स टू हिम. सो ह्या वेळार आमी आमच्या जिवीत देवाक समर्पण दिया. विशेष तरान कितें ह्या एका चॅप्टर 9 आमी समजता नेहम्या चॅप्टर 9 तांचे मागणे तांचें तें जीवन जालें बदलावण जाली. कंप्लिटली ताणें देवाक तांकां सोपसून दिलें आनी तांचें तें एक मागण्यांत ताणें सर संगत्यो सांगल्यो कितें तांकां घडलें गी तें देवान केल्लें सारकें म्हणून ताणें सांगलें. दे डिजर्व दॅट पनिशमेंट बिकॉज दे डीड नॉट ओबे. दे एग्रीड. ताणें ओप्पलें तें कित्याक त्या एका सल्ल्याखाल तें आशिल्लें. पूण वेन वी अप्लाय टू अस वी आर अंडर द ग्रेस ऑफ गॉड. अंडर द मर्सी वी हॅव रिसिव्ड पीपल. आमकां कृपा मेळ्ळ्या आमकां दया मेळ्ळ्या ताची ककुळट आमकां मेळ्ळ्या. अशें जावन आसतना आमी खंडी जावन त्या कृपेंत त्या दयेंत त्या आत्म्यांत चलचो लोक जावन आसा. देखून आमचें रिएक्शन रोमन चॅप्टर 12 वर्स 1 and 2 तुमची जिवीत देवाक समर्पिल्लें जिवें बलिदान जावन तुमी जियेया. तुमची मोत बदलून त्या संवसाराच्या रितीन आसनासतना त्या चिंतन आसनासतना तुमची मोत रुपांतर जावन तुमचें जिवीत रुपांतर जावन देवाक समर्पित जाल्लें जिवीत आत्म्यान तुमी सलाम देवाक आपयता. देखून देव सत्व आमकां कुमो करून दी. चड आनी चड त्या रितीन आमकां देव चलोवन ह्या दिसांनी आत्म्यान ताच्या प्रेरणांत आमी तशें चडशें चड मागणें करून कुमो करून दी एकामेका खातीर तशेंच सगळ्यांत भायर विश्वास लोक खातीर वावडट्यां खातीर आनी अनवडट्यां खातीर मागणें करून दी कुमो करून दी. कित्याक तो आजुनूय अपेक्षिता तो सशणीक देव जावन राखून आसा. सगळ्यांनी पातक रडून आनी जिविताक येजय म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. देखून तसो क्रोध आतां ना. तो क्रोध जेजून काडलेलो पातकां मोगसो पूण खंडीत जावन पातका विरोध असो क्रोध आसा. आनी केदाळा लोक बचाव जावन इन्कार करता गे जेजूक इन्कार करता गे ते देवाचे उतरान स्पश्ट आसा. त्या क्रोधाचो दीस येवचो आसा परत येता आसतना आनी तो ओवरफ्लो जातालो. आनी तें पुरो आमी रेवलेशन बुकान वाचता उगडेपणा करतना आसता थंयसर 7 seals 7 seals 7 trumpets तें जजमेंट कितें जाता आसतना कितें जाता म्हणून. देखून आमी आज जागृत जावन देव आमकां चलोवच्या ह्या एका जिवितांत ताचे तें आमचे सुखी ओपून घेवन ताचे जावन मेळचें तें बोगसाणें क्रिस्ताच्या रक्ता मुखांत आमी घेवन आमच्या जिविताक समर्पित जाल्लें जिवीत जावन जिवन करून आमकां चलोवन दी. देवाक अर्घां आनी मागणी करया. बापा आमी तुका अर्घां दिता उगडसिता महिमा करता. और तो वेळ तूं आमकां फोग केल्या खातीर तुका अर्घां सांगया. आमचो वर्तो देव तूं आज आमकां तुजें उतरां मुखांत प्रकटण दिवन आमकां तूं जाणवाय दिवन चलोवचो देव जावन आसाय. नेहमीच्या बुकांत आमी सुमार सांगतो आमी समजता कशें तांच्या जिवितांत तुवें एक जिवन हाडलें आनी तांणी तांचें जिवीत तुका वचून दिलें. बंदी वसताना फाटीं आयिल्ले नंतर ताणें बागर बांदले उपरांत तांचें जिवीत नेहमियान कशें बांदून हाडलें आनी तांच्या जिवितांत तांकां बदलावण कशी जाली आमी पळयलें. तांच्या तें जिवन तुज्या उतरा खातीर नेम शास्त्रा खातीर परतें एक आशा तांच्या थंय हाडली आनी तें उतर आयकून तांचें थंय बदलावण जालें
आनी ताचे उपरांत चॅप्टर 9 कितें आज आमी पळयलें ते पश्चातापान ते पातक रडून तांची पातकां तांच्या पुरुजांची पातकां तांणी विसारलीं. आज तांकां कित्याक हे कश्ट आसात म्हणून पळयत आसतना तांकां कळीसतालें तांणी उपदेश पाळूंक ना. देव तूं नितीवंत, तूं बरो, तूं दयाळ, तूं काकूळदार म्हणून तांणी पासारलें आनी तांची पातकां ओपून घेतलीं. आनी ताचे उपरांत ताणें सांगलें वय आमकां अशें जावचें सारकें म्हणून तें ओपतलें. आनी तूं नितीवंत म्हणून आनी परत ताणें सांगलें तूं नीत सांबाळचो देव जावन आसाय म्हणून. आनी बापा आमी तुका अर्गां दिता तुवें तांकां त्या प्रमाणे बदला म्हणे चलयलें आनी मुखार ताणें तांचें जिवीत वचून दिलें आनी ताणें तांकांच तो एक सल्लो परत नवो केलो आनी ताणीं तुका भास दिली आनी समर्पण केलें आनी मुखार अशें करीश ना आनी अशें जियेतलें म्हणून मुखल्या त्या एका चॅप्टर 10 आमी पळयता बापा त्या प्रमाणे तांच्या दिन जाल्ली बदला म्हणून पळयतना आमकां ही संगत अप्लाय करता आसतना बापा आमी जाणाव आज आमी नव्या सोलोचो लोक जावन जेजू क्रिस्ताच्या रक्त मुखांत तुवें आमकां दया दाखयलें तुजें नित्यवंतपणी फुलफील केलां तुका अर्गां सुनिया. तुजो नित्यवंतपण क्रिस्त तें तो नीत सांबाळचो देव म्हणून तुवें दाखयलें आनी तुजें रायचसनेस तें फुलफील जालें आनी ताळा तुजी मर्सी आमकां मेळ्ळी क्रिस्ताच्या रक्ता मुखांत. बापा ही दोनी कामां कितें पण आसल्यान जावन कितें नव्या सल्ल्यान क्रिस्त मुखांत तुवें कर आज आमकां तुवें देवा थंय एक केल्या खातीर तुज्या थंय एक केल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुनिया. तुज्या रक्ता मुखांत आज आमी दोन कडलो लोक जावन तुज्या पवित्रत्वान चलोवचो लोक जावन जिवंक तूं आमकां कुमो करताय तुका अर्गां रोमन चॅप्टर 12 वाचल्या प्रमाणे वय तुज्या त्या एका वर्त्या काकुळते वरवीं आमचें जिवीत जिवें बलिदान जावन तुका समर्पण आमची मनां बदलून ह्या संवसाराचें हांव प्रत्येक जावन खंडी जावन तुका मानवा सारकें जिवें बलिदानान जिवंक तूं आमकां चलयताय आनी रुपांतर करताय तुका अर्गां बापा आमच्या हर एकल्यान त्या प्रमाणे तूं चलय सगळ्यांतल्या सर भाव भयणीक बाबा तुज्या हातान बरोवन तें समर्पीत जाल्लें जिवीत तुका जिवंक तूं कुमो करचो आनी मागणी करता आसतना यंत्र तुवें कितें तुज्या उतरान बरयलें न्ही लोकांक पातक रडून जिणी बदल्यो म्हणलो तुजो उद्देश जावन आसा तो उद्देश जारी जावचे पसत कितें आमी वाचता पळयता आमकां दिसता सुनिया. बापा खंडी जावन सर लोक ह्या संवसारांत ह्या दिसांनी कठीण दिसांनी बापा तांच्या पातकां वरवीं ह्या चड पातकी म्हणले विशय न्ही म्हणून तुज्या उतरान पळयलें लोकांच्या बांदिलांत आनी ताणें सगळ्यांनी पातक रडोन तुज्या हे जे म्हणलो तुजो उद्देश जारी जावंक जाय सुनिया. बापा आमी मागता कुमो कर आमकां हर एकल्यान त्या प्रमाणे मागणी कर त्या लोकांक तुजी सुवार्थ दिन कुमो कर सुनिया. बापा आमी तुका अर्गां दिता वगळशिता ह्या वेळा खातीर अर्गां तुज्या उतरा खातीर तुका अर्गां सुनिया. सर मान महिमा तुका पडयता तुज्या क्लेश पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. म्हाका ह्या वेळाचेर निमाणे आशिर्वाद घेवच्या खातीर आमी उबे रावया. सर्वेस्परो आमकां आशिर्वाद दिवं आनी आमकां सांबाळूं. सर्वेस्परो आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकोवं आनी ताची दया आमकां लाभो. सर्वेस्परो आपले मुखामळ आमकां दाखोवं आनी आमकां ताची शांती दिवं. आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कृपा आमच्या सर्गींच्या बापाचो एल शदाय असो तो अपरिमीत मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट आमच्या समेस्त सदां काळ तो आसूं दी. आमेन.